गुड आफ्टरनून एवरीवन. आयज आमी म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सिल तर्फे आमचे जे कर्मचारी आसा, आमचो ऑफिस स्टाफ आसा, तांकां स्वच्छता ही सेवा ही जी आमी अभियान सुरू केल्लें आसा 17 सप्टेंबर ते 2 ऑक्टोबर ह्या अंतर्गत आमी वेगवेगळ्या कार्यक्रमाचें आयोजन केल्लें आसा. तितूनसून स्वच्छतेचेर भर दिवपा खातीर वेगवेगळे प्रोग्राम, स्वच्छताची जे रॅली म्हणू नाका, स्वच्छता जे आमचे ब्लॅक स्पॉट्स आसा त्याचे ट्रान्सफॉर्मेशन इंटू द ब्युटिफिकेशन विथ द हेल्प ऑफ म्युनिसिपालिटी आनी अदर सोर्सेस ऑल्सो वी हॅव डन टील नाव. आणि तितूनसून वेगवेगळे कार्यक्रम जे आमी कॉम्पिटिशन्स ऑर्गनायज केल्ले आसा, खूब बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. एकूच तत्व आसा, अवेरनेस करपा खातीर स्वच्छता ही खूब म्हत्वाची आसा. आणि जे म्हापसा शहर हे सुंदर आणि स्वच्छ जावपा खातीर, सुंदर गोंय नितळ गोंय म्हणटा तशें आमकां जे तत्व आमकां जे पाळोवंक जाय, फुडें आमकां ते मेळोवपा खातीर जाय त्या पद्दतीन हे आमी कार्यक्रम राबयल्ले आसा. त्यातलो एक म्हत्वाचो वांटो म्हणजे आयचे दिसा आमी हो मेडिकल कॅम्प आमच्या कर्मचारी वर्गा खातीर आनी स्टाफा खातीर हांगा आयोजीत केल्लो आसा. वेगवेगळ्या संस्थांनी आमकां हांगासर हातभार दिल्लो आसा. आयचो जो कार्यक्रम जो आसा हेल्थ चॅकअप फॉर ऑल द स्टाफ, तितून आमी अर्बन हेल्थ सेंटर तर्फे तांकां रक्त तपासणी दिल्ली आसा. जाय ती वखदां जी जायी फावो ती रिक्वायरमेंटा प्रमाणे तांकां पावयल्ली आसा. तशेंच जायन्स ग्रुप ऑफ खोलदीम सहेली यांचो महत्वाचो वांटो हांगासर उखल्लेलो आसा. तेचे डॉक्टर्सांनी हांगासर तपासणी करून आमकां दिल्ली आसा. त्या बरोबरच अनुभूती वेलफेअर फाउंडेशन ही महत्वाची संस्था जी जावन आसा ती आमच्या वांगडा वावरूत आसा रिलेटेड टू द गार्बेज ट्रिटमेंट आणि गार्बेज कलेक्शन ॲट कुचेली प्लांट. तेंच्यांनी जाय त्या पद्दतीन लोकांच्या आमच्या कर्मचारी भावा भयणां खातीर जे तेंच्या सेफ्टी किट्स दिल्ले आसा, तितूनसून तांकां आरोग्याची काळजी घेवपा खातीर जे घाणीचें काम आसा, खूब आरोग्याक हानिकारक अशें काम करतात, तांकां मदत जावची म्हूण जाय त्या पद्दतीन त्यांनी कार्यक्रम राबयल्ले आसा. म्हापशा शहरांतल्या वाठारांत तुमी पळयला आसतलें महत्वाचो जो गार्बेज पॉयंट आसा तो स्टील अंडर कन्स्ट्रक्शन आनी इन द प्रिपरेशन आसा. तो तेचें ब्युटिफिकेशन करून जातो तो बरो उपयोग करून घेवपा खातीर आनी म्हापशांत जाता तितलो कोयर हो कमी जावपाचो आनी स्वच्छता बाळगोवपा खातीर आमी प्रयत्न करता. तितून त्यांनी वांटो घेतलेलो आसा. आजूय हे मेडिकल कॅम्पाक तेंचें व्हडलें योगदान जावन आसा. आणि सगळ्यात महत्त्वाची गोष्ट म्हणजे आय चेकअप. तुम्ही पळयला आसतलें ASG हॉस्पिटल ह्या हितूनसून तेंच्यांनी ही सेवा दिल्ली आसा. बहुतेक कर्मचारी वर्गांचे सगळ्यांचे आमचे आय चेकअप जाल्ले आसा. खुबशे जाणांक प्रॉब्लेम्स हांगासर मेळिल्ले आसा. तांकां व्यवस्थितपणे तेंच्यांनी गायडन्स दिवन फुडें तांकां कशा पद्दतीन तेची काळजी घेवंक जाय, आपली भलायकी बरी दवरून आमकां जी सेवा दिता हे स्वच्छताच्या बाबतीन तेंचे जो महत्त्वाचो वांटो आसा त्या खातीर हो उपक्रम राबयल्लो आसा. आणि त्याचा खूप बरो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा. म्हाका दिसता आतापर्यंत 95 केसीस आमी रजिस्टर केल्ली आसा आणि टील नाव म्हाका दिसता एक जावकूच ना. त्याच्या आधी आमचे इतक्या जाणांचे आमी चेकअप केल्ले आसा. तितून एक आमकां निदर्शनाक येयल्ली आसा. अर्बन हेल्थ सेंटराचे डॉक्टर कल्पना कडसून आमकां कळयलें आसा की बहुतेक जाणां हाय प्रेशर आणि हाय डायबिटीज हे दोन्ही आमकां मेळिल्ले आसा, जे जिविताक खूप हानिकारक आसा. त्याची काळजी कशी घेवची, आहार कसो घेवचो, खंयच्या स्वरुपाची त्यांची औषधी म्हणजे त्यांचे वखदां घेवंक जाय आनी कंट्रोलान हाडपाक तांकां आमी अवेरनेस कशी आनी तांकां गायडन्स दिल्ले आसा. आनी तांकां फुडें टेस्टिंग करपा खातीर तांकां एडवायस दिल्ली आसा. म्हाका दिसता 1-2-3 जाणांचे डिटेक्टेड जाल्ले आसा. मोर दॅन 400 तेची शुगर लेवल मेळिल्ली आसा आनी तेचें कारण जावन ते दृष्टीचेर परिणाम जाता, जेची काळजी आमचे ASG हॉस्पिटलच्या माध्यमांतसून मिस्टर फैजल आनी तेची टीम हांगासर येयल्ली आसा. तेंच्यांनी आमकां योगदान हे दिल्लें आसा. म्हाका अशें दिसता हे जेन्ना जोड पालवान सगळे जाणां वांगडा येवन अशे जे कार्यक्रम आमी राबयता ते एक तरेचे आमच्या ह्या कर्मचारी वर्गाक फिटनेस मेळोवपा खातीर तेचो खूब मदत जाता. आनी हांव मागता तेंच्यांनी एक स्कीम सुद्दां आमच्या खातीर हाडलेली आसा. त्या बाबतीन आमकां सांगपाक हांगासर आसा मिस्टर फैजल. Firstly, I'll like to thank Dr. Nutan for giving us an opportunity. की आमकां तेंच्यांनी एक हे दिलो की आमी हांगा येवन कॅम्प करूं शकता for the employees and all as a social cause. Like as I will say, I'm just not knowing Dr. Nutan since she became the chairperson, but I'm knowing her since 2012 when I was working somewhere else in a pharmaceutical. So as a person and as a doctor, she is a wonderful human being, like, and she has done a lot of things for the social cause as well as for the patients whoever when she was like
लायक जेन्नाय तेजे कडेन कोण पेशंट वयताले तेंचे कडेन कितें आसतलें ते तांकां एक पेशंट म्हणून न्ही बट आपलो एक घरांतलो मनीस कहो सारको एक्चुअल टायम दिवन कहो सारकें सजमून बी ते करताले. सो डॉक्टर नूतन फर्स्टली आय लायक टू थँक डॉक्टर नूतन फॉर दीस थिंग. नाव टू स्टार्ट ऑफ वीथ हांव सांगूंक सोदता की वी आर एन ESG आय हॉस्पिटल. वी आर एन सुपर स्पेशलिटी आय हॉस्पिटल. सो लायक जे आमचो ब्रांच जो आहा तो पेणजी कारंजलेम आहा. अक्रॉस इंडिया वी आर हॅविंग 163 ब्रांचीस. सो आयज जो आमी हांगासर कॅम्प केल्लो एज ऑफ नाव टील आमी आतां 94 पेशंट पळयला. सो तेन्ना आमकां पळयला की थोड्यांक प्रॉब्लम आहा थोड्यांक प्रॉब्लम ना. जेंकां कितें कितें प्रॉब्लम आहा तांकां आमी सगल्यांक सांगलें की कशें कितें करपाचें. तेजे शिवाय आमी एक वेरियस बेनिफिट्स दिला ते हांव तुमकां सांगूंक सोदता फॉर ऑल द एम्प्लॉईज. सो दीस इज अ फ्री कुपन. हे जे कुपन आहा आमी प्रत्येक पेशंट म्हणजे प्रत्येक स्टाफाक दिला. ह्या कुपनाची कशें कितें आहा बेनिफीट. दीस कुपन इज वॅलीड फॉर 2 years. 2 वर्सां ह्या कुपनाची वॅलिडिटी आहा. हितून आतां कितें जाता जेन्नाय जर ह्या 2 वर्सांनी कोणी जर आमच्या हॉस्पिटलान हो कुपन घेवन येतलो तेज्या वांगडा आनी एकटो मनीस म्हणजे 2 जाणांचो कन्सल्टेशन जो आहा कंप्लिटली फ्री जातलो. तांकां डॉक्टर फीज कांय दिवपाची गरज ना. फॉर एग्जांपल जेन्ना ते आमच्या हॉस्पिटलान येतले आमी तेंचे विथ द हेल्प ऑफ AR मशीन आमी तेंचे विजन चॅक करतले. मागीर आमचे रिफ्रॅक्शन रुमान तेंचे आमी रिफ्रॅक्शन करतले. रादर दॅन दॅट तेजे उपरांत दे कॅन गो अँड मीट द डॉक्टर ऑल्सो वेरीन आमची एक स्लीट लॅम्प मशीन आहा तितून डॉक्टर सारको एग्जामायन करतलो. सो हे सगळे बेनिफीट तांकां ह्या कुपना थ्रू मेळटा. तेजे शिवाय आमी हे प्रिविलेज कार्ड दिला. सो हेजे त्या कुपना पेक्षा माध्यमान आनी चड बेनिफीट आहा. म्हत्व म्हणजे एज लायक दॅट कुपन ह्या कार्डाची वॅलिडिटी 2 वर्सां आहा. आतां हितून कितें जाता त्या कुपनान 2 जाणांक कन्सल्टेशन जाता आनी तो 1 टायम यूज जाता. बट हो जो कार्ड आहा ह्या कार्डाची वॅलिडिटी 2 वर्सां आहा एंड इट इज मल्टिपल टायम युसेज यू कॅन डू. म्हणजे हितून 5 जाणां पयलीं गजाल म्हणटा ते 5 जाणां कवर जाता. फॉर एग्जांपल हजबंड वायफ भुरगे इनलॉज पेरंट्स कोण आसा ते जाता. सो मेजर बेनिफीट कितें ह्या 2 वर्सांनी जर केन्नाय जर तुमी हॉस्पिटलान येतले हे कार्ड जर दाखयतले नो मॅटर कितले फावटी यात तुमचो कन्सल्टेशन एवरी टायम 5 जाणांचो फ्री आसतलो. तुमकां कन्सल्टेशन फी कांय दिवची पडची ना. तेजे शिवाय कन्सल्ट करून जेन्ना टेस्ट करून डॉक्टराक कळ्ळें की तुमच्या दोळ्यांक मातशें कितें प्रॉब्लम आहा डॉक्टर तुमकां फर्दर म्हणटले की कितें तरी एक सर्टन टेस्ट करचे पडटले. इफ यू आर डुईंग दॅट टेस्ट इन अ हॉस्पिटल जाल्यार तुमकां ते टेस्टांचेरूय 20% डिस्कावंट मेळटा जर आमच्या हॉस्पिटलान करीत जाल्यार. तशेंच आमचें इन हावस प्रॅक्टिकल शॉपूय आहा. स्लायट तुमकां कोणाक नंबर चेंज करूंक जाय नाल्यार नंबर चेंज जाल्यार लेन्स चेंज करूंक जाय ग्लासीस चेंज करूंक जाय तेय तुमी जर आमच्या हॉस्पिटलान करीत तेजेरूय आमी 10% बेनिफीट दिता. मेजर बेनिफीट लायक सर्जरीचेर सुद्दां तुमकां 10% दिता हितून. आतां हे दिवपाचें आमचें म्हत्व कितें लायक आतां आमी सगळे जाणांच म्हणटा की पळय एक जे यंग आसता तांकां दोळ्यांचो चड कांय प्रॉब्लम जायना. बट जे कोण जाणटे आसता सिनियर सिटीजन्स अबाव 45 एंड ऑल सो तांकां आनी सदिना दोळ्यांचो प्रॉब्लम जाता. फॉर एग्जांपल सांगूं शकता की जे कोण जाणटे जावं लागले आमी म्हणटा की तेजी दिसपाची मातशी विजन जो आहा तो कमी जाता कित्याक वर्सां जाता म्हणून तळें जाता. बट इट इज एब्सोल्युटली रॉंग. हे न्ही आमच्या आजून कोणाक लोकांक खबर ना की तेजो कारण वर्सां वाडटा म्हणून तेंचो दिवपाचो विजन कमी जायना. हेजो मेजर कॉज आहा डायबिटीज. ज्या मनशाक डायबिटीज आहा न्ही तेजो रेटिना जो आहा न्ही तो डॅमेज जाता आनी रेटिना डॅमेज जावपाच्या कारणां खातीर त्या मनशाक दिसपाचें कमी जाता. आनी तें कितें जाता आमी कोण केन्ना नॉर्मली डायबिटीज चॅक करना. आमी म्हणटा ना आमकां ना. बट आतां आमी हें कार्ड दिलां जे बाय तुमी एक नॉर्मल हॉस्पिटलान येवपाचें कार्ड दाखोवन फ्री चॅकअप करून घेवपाचें. एटलिस्ट तुमी जेन्ना चॅकअप करतले तुमकां कळटलें की तुमचो रेटिना कितलो हेल्थी आहा की ना. कित्याक रेटिना एक असली वस्तू ती एकदां डॅमेज जावपाक चालू जाली न्ही ती केन्नाच रावची ना अनलेस एंड अंटील तुमी प्रिकॉशन घेयना. ती डॅमेज जायत वयतली आनी एट द एंड तुमची विजन फूल लूज जातली. त्या टायमार काय करूं शकना. सो आतां आमी जेन्ना हें कार्ड दितले जाल्यार आमी इतलें म्हणटा की तुमी ह्या कार्डाचो जाता तितलो फायदो घेवपाचो. हॉस्पिटलान एकदां येवपाचो नॉर्मल रुटीन चॅकअप करपाचें. त्या भायर तुमकां कळटलें की फुडें कशें करप आनी कशें ना. इतलें हे 2 सांगून उतरां हांव म्हाजी सोंपोवंक सोदता. वन्स अगेन आय लायक टू थँक ईच एंड एवरी वन ऑफ यू ऑल फॉर कमिंग ओवर हियर एंड अगेन म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सील फॉर गिवींग अस एन ऑपॉर्च्युनिटी टू सर्व हियर. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू व्हेरी मच मिस्टर फैजल. आनी म्हाका अशें दिसता आयचो जो हे आरोग्य शिबीर जे हेल्थ कॅम्प आमी दवरलेलो आसा जाता तितले आमच्या कर्मचारी आमचे स्टाफ तेंच्यांनी हेचो फायदो घेतलेलो आसा. आनी त्या हेच्या खातीर सगळ्यांचें योगदान आनी कॉपरेशन मेळिल्लें आसा. म्हजो फूल म्युनिसिपल स्टाफ इंजिनियरींग स्टाफ हांगासर उपस्थित आसा
कावन्सिलर्स हांगासर सगळ्यांनी हातभार घेतलेलो, त्यांनी स्वताचे तेंच्यांनी मदत दिल्लेली आसा. साईनाथ राऊळ, म्हाज्या वांगडा म्हाजे वायस चेअरपर्सन सुशांत हरमलकर आसा, शेखर बेनकर आतां हांगासर आसले, विकास आरोलकर, आनी म्हाका दिसता जाय त्यांनी सगळ्यांनी मेळून आपापल्या सोयीनुसार आनी वेळेनुसार हांगासर आपले वेळ दिल्लो आसा. आणि ह्या सगळ्यांनी जे दिला तितून सक्सेसफुली कॅम्प आमी हांगासर करूं शकले. आणि एज अ टोकन ऑफ लव फ्रॉम म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सील आय रिक्वेस्ट मिस्टर सुशांत हरमलकर टू हँड ओवर दीस बुके टू द person who has taken the initiative for this medical camp. Thank you very much, Mr. Faisal and his team. And thank you, Shekhar Bab, for providing each and every म्हणतात तसे सोर्सेस किंवा ही लोकांपर्यंत जनजागृती खातीर आणि आमचे लोकांचे कार्य पावोवपाचे तुम्ही सदांच प्रयत्न करता. तुमचो एक खूब म्हत्वाचो सिंहाचो वांटो तितून आसा. तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव डॉक्टर स्वाती दिवकर, जायंट्स ग्रुप ऑफ खोर्लीम सहेली हेची फेडरेशन सेक्रेटरी आनी पास्ट प्रेसिडेंट. आयज हांगा म्हापसा म्युनिसिपालिटीन आमी हो फ्री मेडिकल चॅकअप कॅम्प दवरला. आणि माझ्या बरोबर आमची जी डॉक्टर आसा डॉक्टर पवित्रा देशप्रभू, तेंच्यांनी हांगा आपली सर्वीस दिली. प्लस आमचे मेंबर्स थोडे हांगा आयिल्ले आसा. म्हापसा अर्बन हेल्थ सेंटर तेंचे स्टाफ हांगा आसलो. सो टुगेदर इन कोलॅबोरेशन विथ खोर्लीम सहेली, जायंट्स ग्रुप ऑफ खोर्लीम सहेली अँड अर्बन हेल्थ सेंटर हांगा आमी फॉर द म्युनिसिपालिटी स्टाफ तांकां कॅम्प हांगा दवरला. in which we had hemoglobin checkup, sugar checkup, eye checkup by the ASG hospital and general health checkup. Ayurvedikuy asle plus medicine आमी हांगा तांकां फ्री डिस्ट्रीब्यूट केला. We had a very good response. Almost 100+ हांगा वर्कर्स तेंच्यांनी हाचो लाभ घेतला. and ह्या चॅकअपान आमकां खुबशे अशें मेळ्ळें की डायबिटीक मेळ्ळे whose sugar is very high, 400+, 300+. So we have given them the medicines, treatment, एक line of treatment दिला, and then they can follow up in the Azilo hospital also. त्याचबरोबर थोडे हाय प्रेशर यंग people तांकां खबरूय ना, तांकांय बी हाय प्रेशर मेळ्ळा, शुगर मेळ्ळा. सो this has been a very beneficial for the workers in the municipality. आणि अशेंच आमी आमचें कार्य फुडें चालू दवरतले. थँक्यू.